आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो देशांत फाटल्या 11 वर्सांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी नेटान बदल घडल्यात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां। किमान सरकार कमाल प्रशासन ह्या दृश्टिकोनाक लागून देशाच्या विकासाचो वेग आनी व्याप्ती बदलल्या अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां। भारतीय रेल्वे मुंबयच्या उपनगरीय रेल्वे नेटवर्काच्या सगळ्या नव्या डब्यांनी स्वयंचलीत दार बंद करपाची प्रणाली बसयतले। भारतीय विकेटकीपर फलंदाज आनी आदलो कर्णधार MS धोनीचो प्रतिश्ठीत ICC हॉल ऑफ फेमांत आस्पाव जाला। आतां पुराय खबरो 140 कोटी भारतीयांच्या आशीर्वाद आनी सामुहीक भागीदारीक लागून देशांत फाटल्या 11 वर्सांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी नेटान बदल घडल्यात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां। एक सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी सांगलें की सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास ह्या तत्वाचें मार्गदर्शन घेत NDA सरकारान वेगान व्हड प्रमाणांत आनी संवेदनशीलतेन अभूतपूर्व बदल घडोवन हाडल्यात। आर्थीक विकास ते सामाजीक उदरगत मेरेन लोक केंद्रीत समावेशक आनी सर्वांगीण प्रगतीचेर लक्ष केंद्रीत केलां अशें मोदी हांणी सांगलें। आज हो देश फक्त सगळ्यान नेटान वाडपी मुखेल अर्थवेवस्था न्हय तर हवामान बदल आनी डिजिटल नवनिर्माण ह्या सारक्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर एक म्हत्वाचो जागतीक आवाज आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यांक फाटल्या 11 वर्सांतल्या भारताच्या विकास प्रवासाचेर नमो ॲपावेल्या सर्वेक्षणांत भाग घेवपाचें आवाहन केलां। सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी फाटल्या 11 वर्सांतल्या भारताच्या विकास प्रवासा बाबतच्या जनमन सर्वेक्षणाच्या पोर्टलचें लिंक शेअर केलां। हातूंत कोणाकूय वांटो घेवपाक मेळटा। नरेंद्र मोदी सरकाराच्या 11 वर्सांच्या काळांत देशान आर्थीक पुनरुत्थान सामाजीक न्याय सांस्कृतीक अभिमान आनी राष्ट्रीय सुरक्षेचे नवे युग अनुभवला अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें। सरकाराच्या 11 वर्सांच्या लोकसेवेची तोखणाय करतना शाह हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत जनसेवेच्या ह्या काळांत किमान सरकार कमाल प्रशासन ह्या दृश्टिकोनाक लागून देशाच्या विकासाचो वेग आनी व्याप्ती ह्या दोनूय गजालींनी बदल जाला अशें म्हळें। रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी काल मुंबयंतल्या लोकल नॉन AC गाडयांनी स्वयंचलीत दार बंद करपाची प्रणाली लावपा खातीर इंटिग्रेटेड कोच फॅक्टरीच्या पंगडा बरोबर सविस्तर बसका घेतली। मुंबयंत लोकल ट्रेनीन फुटबोर्डाचेर प्रवास करपी 4 प्रवाशांक दुर्दैवी मरण आयले उपरांत ही बसका जाली। रेल्वे मंत्रालयान एका निवेदनात म्हळां की सविस्तर चर्चे उपरांत डब्यांनी योग्य व्हेंटिलेशन लक्षांत घेवन नव्या नॉन AC गाडयो डिझायन आनी निर्मीत करपाचो निर्णय घेतला। नव्यो डिझायनाची पयली गाडी अंदू नोव्हेंबर मेरेन तयार जातली आनी गरजेच्यो चांचण्यो प्रमाणपत्रां उपरांत फुडल्या वर्सा जानेर मेरेन ती चलतली। मुंबय उपनगरी सेवा खातीर तयार जावपी 238 AC गाडयां अतिरिक्त ही आसा अशें मंत्रालयान सांगलां। आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना रेल्वे मंडळाचे म्हायती आनी प्रसिद्धीचे कार्यकारी संचालक दिलीप कुमार हांणी सांगलें मुंबयच्या उपनगरांतल्या रेल्वे नेटवर्का खातीर तयार जावपी सगळ्या नव्या डब्यांचेर भारतीय रेल्वेन स्वयंचलीत दार बंद करपाची प्रणाली लावपाचो निर्णय घेतला। केंद्रीय अर्थ आनी कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या अध्यक्षतेखाला काल नवी दिल्लीन राष्ट्रीय गुंतवणूक आनी मुळावी बांदावळ निधीच्या NIIFच्या गव्हर्निंग कावन्सिलाची 6वी बसका जाली। बसकेन केंद्रीय अर्थमंत्री आनी हेर कावन्सिल वांगड्यांनी NIIFची कामगिरी आनी सद्याच्या निधी आनी मुखेल दिशा निर्देशा विशीं चर्चा केली। तशेंच NIIFची सद्याची रणनीती आनी फुडारांतलो दृश्टिकोन एक संस्था म्हणून NIIF कडल्यान एकठांय करपाच्या फुडले पिळगेच्या निधींचें स्वरूप आनी आकार आनी भांडवल एकठांय करपाचे नवे मार्ग सोदून काडपा विशीं चर्चा जाली। कावन्सिलान सॉव्हरन लिंक्ड एसेट मॅनेजरच्या रुपान NIIFच्या विकासाचें कौतुक केलें। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन। X चेर आमकां फॉलो करात आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर। शिमेच्या वाठारांनी लुकसाण जाल्ल्या 2060 घरां खातीर सरकार 25 कोटी
रुपयांची अतिरिक्त तरतूद करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ऑपरेशन सिंदूर उपरांत जम्मू काश्मीराच्या शिमेवेल्या जिल्ल्यांनी पाकिस्तानी गोळीबाराक लागून लुकसाण जाल्ल्या घरांक अतिरिक्त लुकसाण भरपाय दिवपा संबंधी घोषणा केल्ली. प्रधानमंत्र्यांनी पुराय उद्ध्वस्त जाल्ल्या दरेका घराक 2 लाख रुपया आणि कांय प्रमाणात पडझड जाल्ल्या दरेका घराक 1 लाख रुपया अतिरिक्त लुकसाण भरपाय दिवपाची घोषणा केल्ली अशें घर मंत्रालयान निवेदनात म्हळां. मंत्रालयान ह्या निर्णयाची जलद अंमलबजावणी सुनिश्चित केल्या. पंजाबाच्या शिमेवेल्या वाठारांनी अशीच भरपाय दितले. मोदी सरकाराक 11 वर्सां जाल्ल्या निमतान गोंय सरकारा वतीन काल संकल्प से सिद्धी ही कार्यावळ फोंड्यां राजीव गांधी कला मंदिरान घडोवन हाडली. मुखेल सोयरेम गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तर मानाचे सोयरेम केंद्रीय उर्जा आनी नवी आनी शाश्वत उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हाजीर आशिल्ले. मोदी सरकाराच्या कार्यकाळात अच्छे दिन आयल्यात. आज गोंय आनी केंद्र सरकार अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर लोकांचें काम करता आनी चलता. स्वच्छ भारत अभियान बरोबरच स्वस्थ भारत अभियान देशांत सुरू आसा. गोंय सरकार बऱ्यान बरें साधन सुविधा दिवपाक यशस्वी जाला. नारी शक्ती, हर घर जल, ग्रामीण विकास योजना, स्टार्टअप मिशन, डिजिटल इंडिया अश्यो जायत्यो केंद्र सरकाराच्यो येवजण्यो गोंयांत बेस बऱ्या तरेन सुरू आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. 11 वर्सांतल्या 33 मोजके कार्यक्रम जे आमी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर लोकांक टच करता ते दाखोवपाचे आशिल्ले. आमी कार्यक्रम तुमी मुद्दामून पळयला आसतलो. खंयचोच कार्यक्रम आमकां खूब व्हड आमी मोठें कितें तरी केलें अशें न करता आमी सामान्यांतल्या सामान्य मनशा खातीर केलें. आमी जेच्या पर्यंत आयज कोणूच पावूं नाशिल्लो त्याच्या पर्यंत आमचें सरकार पावलें. अजुनूय काही बेनिफिशरीज आसतले जे लेफ्ट आउट जाले आसतले, तांच्या पर्यंत आमी पावचे, तांच्या पर्यंत खंय तरी अवेरनेस जावचो. सरकार आपल्या परीत पुराय अवेरनेस करीत आसता. अंत्योदय तत्वाचेर सरकाराच्यो येवजण्यो पावोवपाक राज्य सरकार आनी केंद्र सरकार यशस्वी थारल्या. फाटलीं 11 वर्सां सरकारान प्रधानमंत्री मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारत देश विकसीत केला अशें ह्या वेळार राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळें. महाराष्ट्र सरकार अंदू 1 ऑक्टोबर सावन दरेका मुळाव्या साधन सुविधा उदरगत प्रकल्पा खातीर खाशेलें वळखपत्र जारी करपाक सुरवात करतले. आतां ह्या खाशेल्या वळखपत्राचेर जिओ टॅग आशिल्लो 13 अंकांचो क्रमांक आसतलो जो प्रकल्पाक प्रशासकीय मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत प्राथमीक संदर्भ क्रमांक म्हणून वापरतले. ह्या खातीर सोमारा सावन इन्फ्रा ID पोर्टल सक्रिय जाला. महाराष्ट्र मंत्रिमंडळान अंदू जानेरान ताका मान्यताय दिल्ली. भारतीय हवामान खात्यान IMDन आज कर्नाटकाच्या दर्यादेगेवेल्यान अंतर्गत भागांत केरळा, माहे, ओडिशा, रायलसीमा, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल आनी ईशान्येकडल्या राज्यांनी कांय सुवातींचेर गडगड आनी उटंगराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. आंध्र प्रदेशांतल्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, छत्तीसगड, झारखंड, मराठवाडा, रायलसीमा आनी मध्य महाराष्ट्रांतल्या कांय वाठारांनी फुडल्या 2 दिसांत गडगड आनी वादळी वारें मारपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान आज दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, जम्मू काश्मीर, लडाख, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी उश्णतेची लाट येवपाची शक्यताय उक्तायल्या. भारतीय विकेटकीपर फलंदाज आनी आदलो कर्णधार MS धोनीचो प्रतिश्ठीत ICC हॉल ऑफ फेमांत आस्पाव जाला. अंदू भोवमान केल्ल्या 7 क्रिकेट खेळगड्यां मदीं धोनीचो आस्पाव आशिल्ल्याचें आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट कावन्सिलान जाहीर केलां. तातूंत ऑस्ट्रेलियाचो मॅथ्यू हेडन आनी दक्षिण आफ्रिकेचो हाशीम अमला सारकिल्या व्हडल्या खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. ICC हॉल ऑफ फेमान आस्पाव जावप ही अभिमानाची गजाल अशें धोनी हांणी सांगलें. महेंद्र सिंग धोनीन 2020 वर्सा आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटींतल्यान निवृत्ती घेतिल्ली. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. देशांत फाटल्या 11 वर्सांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी नेटान बदल घडल्यात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. किमान सरकार कमाल प्रशासन ह्या दृश्टिकोनाक लागून देशाच्या विकासाचो वेग आनी व्याप्ती बदलल्या अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. भारतीय रेल्वे मुंबयच्या उपनगरीय रेल्वे नेटवर्काच्या सगळ्या नव्या डब्यांनी स्वयंचालित दार बंद करपाची प्रणाली बसयतले. भारतीय विकेटकीपर फलंदाज आनी आदलो कर्णधार MS धोनीचो प्रतिश्ठीत ICC हॉल ऑफ फेमांत आस्पाव जाला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.